हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी असते तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी असा. सो 12:30 झाले आता आणि जेवण बी सगळे झाले आणि आता बाहेर बसलेले हांव. आणि इतकी कडक वत येयला सामके सामके मारता सामके तोंडार, बट वारे बी मारता मदी मदी. सो म्हणून बसला हांव आणि बरे हांगा कपडे बी सगळे बरे रोकडे सुकोन येतले आयज, इतके वत येयला. आणि ह्या दिसांनी सामके कडकूच येता वत आणि गरमी बी खूप वाडल्या खंय ह्या दिसांनी. आणि दिसता बी सामकी गरमी जाता, सामकी घाम येता बेश्टोच. बारीक सुद्दां काम केलें न्ही जाल्यार गरमी जाता सामकें. किचनान बी तरी रावपाचेंच ना, रोकडें हांव जेवण करता आनी रोकडें मागीर भायर येता फॅना वाऱ्याक बीन अशें. आनी आयज सॅटर्डे आसा, करीश कामाक गेला, ताका सुटी ना, लास्ट विकाक आसली ताका. सो हे विकाक ना, फाल्यां आसतलो. आनी बाबू आसा खेळटा, ताका न्हाणोवपाक बी जाय. ताका मातशें लेटूच न्हाणयता हांव, मागीर न्हाणयलें की तो न्हिदता मातसो दनपारचो. आनी जेवण म्हणल्यार केलां जेवणाचें, पूण जेवपाकूच नाका जाता, फक्त पिवनूच दिसता कितें कितें. आनी करिशान आंबे बी हाडले काल, सो आंब्या लागून जेवपाचें. आनी हो जॉब कसो आंबे खायना, ताका हांवें पयर दिल्ले कशें तोंडाकूच घेयना. फर्स्ट टायम म्हटलें हांवें हो जो तिंकां आंबे आवडना. ज्यूस करून हांवें ज्यूस सुद्दां करून पळोवपाक जाय ताका, बट अशें पीसीस दिले न्ही भायर काडटा, खायना आंबे. फर्स्ट असो दिसता जगाचो ताका आंबे आवडना. आनी मानकुराद वयल्यान अशें न्ही की दुसरे आनी आंबट बी अशें खायना कसोच. तरी हांव ताका परत परत ट्राय करपाक जाय ताका. मागीर खंय मेळटा तें सिजनाकूच मेळटा न्ही तें, ताका लागून. बट खायना. खूबदां ट्राय केलें, काल सुद्दां हांवें कट केलं, करिशान हाडलेलें न्ही, बट खावन तें न्ही आमू असलो तो बांगड्या हुमण केल्ले, बांगडे हाडलेले करिशान. आनी तोंडाक तरी कांय ना, फ्राय बी कांय करूं ना, आमोच खावपाचो तोंडाक. आतां सासव बी तसलें खावपाचें, बट हांगा ना सद्या आमल्यो बी मेळना हांगासर गोठां. आमचे थंय मेळटा, सकयल बी आसतले मे बी, खबर ना. दीदी म्हाका विचारी जाय काय म्हणून, मम्मी विचारी. हांवें म्हटलें नाका म्हटलें, मागीर केन्ना वयतलें तेन्ना मागीर घेवन येवपाचें. सो आतां जेवता बी हांव आनी मेळटा तुमकां. 4 जाली आतां आनी म्हाका न्ही याद जाली, काल न्ही करिशान म्हाका आयस्क्रीम हाडलेली, जी ट्रेंडींग आयस्क्रीम आसा न्ही ती, रील्स बी येता न्ही तेजी, आमची म्हणून आमची आयस्क्रीम. सो हांवें न्ही जस्ट करिशाक दाखयली पयलें, म्हटलें ही म्हटलें बरी लागता आसतली न्ही, आनी सामकी मँगो अशी दिसता सारकी. आमी बी ट्राय करुया म्हणून सांगलेलें ताका. आनी तेणी रोखडीच मागीर कामाच्यान येतना फोंड्या कितें गेलो तो, आनी पयली दिसता ती हिकोका खंयची तरी कंपनी, याद ना म्हाका सारकी. आतां ओपन करता तेन्ना मागीर तुमकां बी दाखयता. सो तेणी मागीर ती हाडली, मागीर काल तेणी एक खाली. सो हांवें खावना, हांवें म्हटलें खूब रात बी जाल्ली आनी म्हाजें पोट सामकें फूल आसलें. सो हांव म्हटलें फाल्यां खातलें. सो आतां म्हाका याद जाली ती, म्हटलें तुमकां बी दाखोवया, हांवें व्लॉग स्टार्ट केलाच न्ही. सो ट्रेंडींग सामकी. सो दाखयता तुमकां हांव. ही पळया अशे तरेन आसा, होको कंपनी आमची. हीच रील पळयतालें हांव खूब दीस जाले. प्रायस तेजी हांगासर 200 आसा प्रायस. सो पळोवया, जशी रील्सान दाखयता तशी आसा जाल्यार पळोवपाक पडली. सो ओपन करता हांव. पळया येस, तशीच आसा, मँगो शेप. एका हातीन जावपा ना. ओपन करता हांव आनी दाखयता तुमकां. वाव, तुमी पळोवपाक शकता. आनी न्ही सेम जशी हांवें रील्स पळयल्ले न्ही तशीच आसा सेम. आनी सारको मँगो कसो दिसता, एक्झॅक्ट सामको. आनी खायनूच दिसना आतां म्हाका, पळयत रावो कशें, बट खावपाक तरी जाय. आतां खाता हांव. हे हांगा ग्रीन बी सारके ग्रीन, मागीर हांगा चड ऑरेंज येल्लो, सारको मँगो कसो दिसता पळोवपाक. सो आतां हांव खाता आनी सांगता तुमकां हांव कशी आसा ती. हे पळया अशें आसा, ताका कोटींग आसा आनी भितर अशी आसा. आतां खाता आनी सांगता तुमकां कशी आसा ती. ओके आसा, बरी आसा तशी. आतां कळटा आयस्क्रीमूच खाता कशी, जाल्यार अशें दिसतालें की मँगोच कसो सारको. करीश न्हू, पूण सामको जशें ताका सांगलें न्ही जाल्यार तो रोकडोच हाडटा. बेश्टें म्हणून हांवें सांगलेलें ताका पयरें म्हणून आयस्क्रीम म्हणून. सो रोखडी घेवन आयलो तो. सांगल्यारूच पुरो कितें अशें जाय म्हणून, रोखडें रेडी आसता म्हाजे फुड्यान असलो करीश. आतां हाती फूल खाता. बाबूक ना, ताका दिवपा ना, ताका केलां हांवें ऑलरेडी. सो तें दितलें ताका आनी मेळटा तुमकां मागीर. डॅडा कामाक गेला न्ही रे, डॅडा कामाक गेला. येतलो डॅडा. हाय म्हूण. जाली माझी आयस्क्रीम बी खाऊन. आनी टेस्ट वायज ओके आसा, बट एपियरन्स आनी लूक न्ही सामको A1 रियल मँगो कसो. हाय हाय, कशी आसा तुमी?
कशी आसा? बरो आसा. व्हिडिओ चालू केलो की ते गेले हाय. मूड आसपाक जाय बरो. मूड असल्यार बरो आपुणूच आता हाय म्हणून पळय ताका हाय म्हणून न्ही रे. आं हाय हाय. पयलू आसली ती रील पयलू हांवें न्ही खूब पयले सामकी बट करिशाक हांवें कालूच दाखयल्या आतां मातसो ट्रेंड कमी जाला तेजो. लास्ट वीक बरें सामकी म्हाका तीच रील येताली मँगो आयस्क्रिमाची तीच. सो म्हटलें टेस्ट करून पळोवया म्हटलें. ओके आसा? आं पी पी आं. ही बॉटल न्ही टम्लर हांवें न्ही फ्लिपकार्टाच्यान ऑर्डर केली आनी न्ही खूब बऱ्याक पडली म्हाका. तो न्ही बरो पिता उदक. आतां समज तान बी लागली न्ही जाल्यार आपुणूच जावन पिता तो. जाल्यार 2 वरांनी बी न्ही हांव ताका सांगता चल रे तान पी उदक पी म्हटल्यार घेता आनी पिता. अशें बरोवपाची सुद्दां गरज ना. आनी हांव जेन्ना पेल्यान बी दितालें न्ही ताका चमच्यान बी तेन्ना ताका न्ही खोकली बी येताली दचके बसताले. सो म्हाका भंय दिसतालो दिवपाक सुद्दां. आनी चड पिनासलो तो. आनी आतां गरमेन जाता तितकें उदक पिवपाक जाय न्ही चड. सो हें न्ही बऱ्याक पडटा. ताका दिसभर अशें सकाळ फुडें भरून दिता. मागीर तो इले इले करून पिता. जेन्ना ताका तान लागता न्ही तेन्ना पिता तो. आनी खूब बरी आसा बॉटल. तुमकां जाय न्ही जाल्यार हांव लिंक हे व्लॉगान एडअप करता. सो तुमी मुद्दम ऑर्डर करा तुमचे बेबीक. आनी सगळे आसा नंबर्स आसा 100 ml 150 ml 200 ml 250 ml अशें. सो जाय तितके दिवपाक मेळटा. आनी स्ट्रॉ बी आसा न्ही सो अशें सामकें एकदम अशें तोंडाक सुद्दां उदक हें जावपाना. सो बरें कम्फर्टेबल आसा बेबीक दिवपाक. सो तुमी ऑर्डर करा. हांव लिंक दिता. पळय मोबायल वडयलो कसो असोच कितें जालें कितें काडीत रावता तो. आयिल्लो मोबायल वडयलो मरे. सो आतां हांव च्या घेता. आयस्क्रीम जाली म्हाजी जिल्ली आतां च्या घेवपाची. करिशाने पळय जुगाड केला. बाबू वयर चडटा न्ही स्टेप्सा म्हणून अशी 2 चेअर्स आसा ते अशे बांदल्या. सो ताका आतां वचपाक मेळना वयर. जाल्यार सामको परत वयर चडटालो. आतां हें बरें जालें. इवन हांगा सुद्दां पळय हांगा एक जुगाड केला आमी. हे पळया अशें हांगा न्ही सगळें पॅक केलां. सायकल बी दवरल्या चेअर्स दवरल्या. जाल्यार ही वायफाय आसा न्ही सगळे वायर्स बी ओडटा काडून परत थंय वयता कारण हांगा लायटी पेट्टा न्ही ताका लागून. अशें आमचें आसा जुगाड चालू. वयरू आसा रुमानू केल्या थोडे जुगाड तशें हांगा बी केल्या. तरी पण खंयच्यानू तरी भितरल्यान तरी घुसता तो. तरी बरी नजर दवरपाक पडटात तेजेर सामकी. एक दोळो तेजेर दवरपाचो. आतां सुद्दां हांव उलयता न्ही सो ताका पळयता. तुमकां दाखयता हांव आतां कितें करता तो. हांवें म्हटलेलें न्ही तुमकां जुगाड केला म्हणून. तरी पावलो तो फेर काडपाक. गेलो काडपाक. ते खाशींतल्यान कसो तरी वयतलो. यो असो यो. आतां हांव तुमचे कडेन उलयता म्हटल्यार पावलो तो फेरा कडेन. अशें करून म्हाजे व्लॉग सगळे डिले जाता. 4 दिसांनी 5 दिसांनी व्लॉग जाता. आतां म्हटल्यार आयज स्टार्ट केलो हांवें. असोच म्हाका दीस वयता तेजे फाटल्यानूच न्ही रे. यो 7:30 जावपा आयली आतां. आनी हे पळया करिशान लायलें नांव फायनली कृष्ण बर्थडेचें. आनी करिश आयलो आनी कृष्ण पळय येतना चडलो तो वयर तेजेर न्ही रे. येतनाच धरपाक जाय ताका. सामको खूश जाता तो. डॅडीक खंय हाय म्हणटा रे. म्हाका हाय म्हण मरे. हाय म्हण. करिशान खाली रे आयस्क्रीम कालची ती आमची बरी आसली. ओके टायप न्ही टेस्ट. पॅकेजींग बरें आसा. पॅकेजींग बी तो कशें ते कोटींग ताका हो मातसो हेल्दी एडवायस दिसलो. ते पयलू पळयतलो तो कितें कितें आसा ते. कितें कर 1 टायम ते कोटिंगाक असं दिसता. आनी 200 बरयला मरे पेजेर. प्रायस कितके आहली तुवें. ऑफर आशिल्ली. ओके. करिश न्हू ते पयलू चॅक करता कितकी ऑयल आसा कितकी फॅटी एसिड्स बी कितें आसा ते. सो पाम ऑयल आसा म्हणून सांगतालो तो म्हाका. बट आसूं 1 टायम खाल्यार जाता न्ही आनी सदां कोण खाता. आनी ट्रेंडींग आसा म्हणून म्हटल्यार ट्राय करया म्हटलें. आनी तेणीच हाडल्या रोकडीच पळोवया म्हणून. 150 रुपीज पडली खंय ताका. हरशीं तेजेर 2 अशें बरयल्लें न्ही कितें ऑफर कितें चालू आसा खंय. सो म्हटल्यार आतां व्लॉग हांगाच एंड करता. आनी खबर आसा मातशें डिले जाता व्लॉग. आनी तुमकां लायव्ह एग्जाम्पल दाखयलां हांवें की कशें डिले जाता तें. सो 4 दिसांनी कशें एडजस्ट जाता तशें करता हांव. सो मागीर एकदां पळय आतां सामको खूश तो डॅडी येयलो म्हणून. सो अशें करून करता 4 दिसांनी तरी. बट घालतलें हांव व्लॉगींग आसतलेंच म्हाजें. पावस पडपाक स्टार्ट जालो. कृष्ण सामको पळयता पावसाक. पावस पडटा न्ही पावस पडटा न्ही. सो गायज इट्स रेनिंग. सकाळीं म्हणटाले हांव दनपारां गरमी जाता म्हणून. गरमी खूब जाताली पावसाचीच आसतली ती.
सामको गडगड बी मारता, जगला मारता, गडगड मारता. आत्ता लाईट गेली, आयली आता परत. पय्या बरो मोठो पडटा पावस सामको. फाटल्यान जगला मारता आणि गडगड बी मारता. सो हांव व्लॉग आतां हांगाच एंड करता आनी लायट बी वयतली आतां. आनी बाबू मातसो आतां भितासो, मातसो रडपाक लागलो. सकयल रावना आतां, करिशान धरला ताका आतां. आनी तरी बरें करिश बेगीन पावलो म्हणून, जाल्यार तो सदांच ताका लेट जातालो आनी तेणी कांय व्हरों नासलें रेनकोट बी. आतां हांव व्लॉग म्हाजो हांगाच एंड करता. पळया जगला मारता सामकी. सो लायट बी गेल्या जाल्यार म्हाका कंटिन्यू करपाक मेळपाना. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. जी कोण माझ्या चॅनलाक न्यू व्ह्यूअर्स आसा तांकां बी माझे व्लॉग्स आवडटा जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करा माझ्या चॅनलाक. सो मेळ्या नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नाईट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग.